आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं अक्षता बोडके तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता। मुखेल खबरो. लोकसभा आनी राज्यसभेच्या जोड बसकेंत राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी केल्ल्या अभिभाशणाचेर काल दोनूय सभाघरांनी धन्यवाद प्रस्तावाचेर चर्चा केली। भारतीय न्याय संहिता 2023, भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता 2023 आनी भारतीय साक्ष अधिनियम 2023 हे 3 नवे कायदे काल सावन लागू जाले। केंद्रीय लोकसेवा आयोग UPSCन नागरी सेवा प्राथमीक परीक्षा 2024 वर्साचे निकाल जाहीर केल्यात। भारत आनी पाकिस्तानात काल नवी दिल्ली आनी इस्लामाबाद हांगा राजनितीक मार्गांतल्यान एकामेकांच्या ताब्यात आशिल्ल्या नागरी कैद आनी नुस्तेमारांची वळेरी अदलाबदल केली। आतां पुराय खबरो. लोकसभा आनी राज्यसभेच्या जोड बसकेंत राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी केल्ल्या अभिभाशणाचेर काल दोनूय सभाघरांनी धन्यवाद प्रस्तावाचेर चर्चा केली। लोकसभेंत जाल्ले चर्चेंत वांटे घेवन भाजपा खासदार अनुराग सिंग ठाकूर हांणी फाटल्या 10 वर्सांत सरकारान वेगवेगळ्या क्षेत्रांत घडोवन हाडिल्ल्या उपक्रमांची तोखणाय केली। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खाला सरकारान लोकांच्या कल्याणा खातीर आनी अर्थवेवस्थेचे वाडी खातीर जायतीं पावलां उबारल्यात अशें तांणी म्हणलें। 25 कोटी लोकांक गरिबींतल्यान भायर काडल्यात आनी सरकारान 80 कोटी लोकांक PM गरीब कल्याण येवजणे खाला फुकट अन्नदान दिलां अशें तांणी मुखार सांगलें। हे चर्चेंत वांटो घेवन विरोधी पक्ष फुडारी राहुल गांधी हांणी नीट परिक्षेंत घोळ, अग्निवीर येवजण, मणिपुरांतली अशांतताय, विमुद्रीकरण, शेतकारांचे प्रस्न, वाडपी चलनवाड आनी हेर प्रस्न मांडले। नीट परीक्षा गरिबांक मजत करपा खातीर न्हय जाल्यार श्रीमंतांच्या फायद्या खातीर तयार केल्ली आसा असो आरोप तांणी केलो। आपल्या उलोवपा वेळार राहुल गांधीन एका विशिश्ट समाजाचेर एक टिप्पणी केली आनी ताचेर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आनी घर मंत्री अमित शाह हांणी आक्षेप घेतलो। वांगड्यांनी उलयतना सभाघराची पवित्रताय तिगोवन दवरची अशें हे विशीं सभापती ओम बिर्ला हांणी म्हणलें। उपरांत श्री गांधी हांणी आपलें विधान एक विशिश्ट समाजा आड न्हय तर भाजपा विशीं आशिल्लें अशें स्पश्ट केलें। भारतीय न्याय संहिता 2023, भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता 2023 आनी भारतीय साक्ष अधिनियम 2023 हे 3 नवे कायदे काल सावन लागू जाले। भारत सरकारान राज्य आनी केंद्रशासीत प्रदेशाबरोबर नेमान बसका घेतल्या आनी नवे कायदे चालीक लावपा खातीर ते तंत्रगिन्यान तांक निर्माण करप आनी जागृताय निर्माण करपा संदर्भात पुरायपणान तयार आसा। काल लागू जाल्ल्या कायद्यांक लागून देशांत सगळ्यांत आर्विल्ली गुन्यांव न्याय वेवस्था निर्माण जातली अशें केंद्रीय घर मंत्री अमित शाह हांणी सांगलें। गुन्यांव न्याय वेवस्था आतां पुरायपणान स्वदेशी जाल्या अशें तांणी सांगलें। नवो कायदे आनी बेगींतल्यान बेगीन न्याय मेळोवन दितलो आनी पिडितांक तांचे हक्क मेळोवन दितले अशें नवी दिल्लींत पत्रकारां कडेन उलयतना आनी कायद्या विशीं म्हायती दितना केंद्रीय घर मंत्री अमित शाह हांणी सांगलें। राष्ट्रीय चांचणी एजन्सी NTAन एक आराखडो तयार करपा खातीर विद्यार्थ्यां कडल्यान आनी पालकां कडल्यान सुचोवण्यो आनी प्रतिसाद मागला। डॉ. के. राधाकृष्णन हांच्या अध्यक्षते खाला स्थापन केल्ले उच्च पातळीचे समितीन विद्यार्थी आनी पालकां कडल्यान सुचोवण्यो आनी मतां मागल्यात अशें सोशल मिडिया पोस्टान म्हायती आनी प्रसारण मंत्रालयान सांगलें। डेटा सुरक्षा प्रोटोकॉल आनी NTAची रचणूक आनी कार्यावळीन परीक्षा प्रक्रिया सुदारपाच्या यंत्रणेंत सुदारणा विशीं आपले विचार उक्तावंक शकता अशें मंत्रालयान जोडलां। विद्यार्थी आनी पालक आपलो प्रतिसाद ह्या म्हयन्याच्या 7 तारखे मेरेन समिती कडेन धाडूंक शकता अशें तांणी मुखार सांगलें। केंद्रीय लोकसेवा आयोग UPSCन नागरी सेवा प्राथमीक परीक्षा 2024 वर्साचे निकाल जाहीर केल्यात। पात्र आशिल्ल्या उमेदवारांनी मुखेल नागरी सेवा परीक्षे खातीर तपशीलवार अर्ज हातूंत परतून अर्ज करचो पडटलो। DAFI भरपाच्यो तारखो आनी म्हत्वाच्यो सुचोवण्यो आनी ताचे विशीं म्हायती आयोगाच्या संकेतथळार जाहीर करतले। प्राथमीक नागरी सेवा परीक्षेची आनी भारतीय रान सेवा परीक्षेची पुराय प्रक्रिया सोंपल्या उपरांत तांचे निकाल जाहीर जातकच परीक्षेचे गुण आनी उत्तर पत्रिका आयोगाच्या संकेतथळार अपलोड करतले अशी माहिती उमेदवारांक दिल्या। ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या
पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं आयकतात. शेतकार आनी शेतकी क्षेत्राच्या हितान केंद्र सरकार छत्तीसगडाक शक्य तितली मजत दितले अशें कृषी मंत्री शिवराज सिंग चौहान हांणी सांगलें. तांणी शेतकी क्षेत्राची नेटान प्रगती करपा खातीर चर्चा सुरू केल्या आनी ताचे खाला तांणी नवी दिल्लींत छत्तीसगडाचे कृषी मंत्री रामविचार नेताम सयत उचेल्या पावंड्यावेल्या शिष्टमंडळा वांगडा बसका घेतली. चर्चे वेळार छत्तीसगडान दाळ, तेलबियां, बागायती हांकां चालना दिवपा वांगडाच शेतकी आनी शेतकारांच्या कल्याण संबंदीत हेर जायत्या विशयांचेर चर्चा जाली. कार्मीक, भौशीक, कागाळी आनी निवृत्ती वेतन राज्यमंत्री डॉ. जितेंद्र सिंग हांणी नवी दिल्लींत कुटुंब पेन्शनरांच्या कागाळीचेर प्रभावीपणान निवारणा खातीर खाशेली मोहीम सुरू केली. निवृत्ती वेतन आनी निवृत्ती वेतन कल्याण खात्यान आपल्या 100 दिसांच्या कृती आराखड्याचो एक भाग म्हणून आयच्यान ते 31 जुलय मेरेन कुटुंब निवृत्ती वेतनधारकांच्या तक्रारांचेर प्रभावीपणान निवारण करपा खातीर म्हयन्याभराची खाशेली मोहीम हातान घेतल्या आनी तातूंत 46 मंत्रालयां आनी खाते वांटो घेतात. ही खाशेली मोहीम कुटुंब निवृत्ती वेतन कागाळीच्या प्रलंबीतपणान व्हड प्रमाणांत उणीव हाडपाक सोदता. भारत आनी पाकिस्तानान काल नवी दिल्ली आनी इस्लामाबाद हांगा राजनितीक मार्गांतल्यान एकामेकांच्या ताब्यांत आशिल्ल्या नागरी कैद आनी नुस्तेमारांची वळेरीची अदलाबदल केली. भारतान आपल्या ताब्यांत आशिल्ल्या 366 नागरी कैद्यां आनी 86 नुस्तेमारी पाकिस्तानांची नांवां घेतल्यात अशें विदेश वेव्हार मंत्रालयान सांगलां. पाकिस्तानान आपल्या ताब्यांत आशिल्ल्या 43 नागरी कैद्यांची आनी 211 नुस्तेमारांची नांवां वांटून घेतल्या. अश्यो वळेरी दर वर्सा 1 जानेवारी आनी 1 जुलय दिसा कॉन्सुलर प्रवेशा विशींची द्विपक्षीय करार 2008च्या तरतुदी खाला अदलाबदल करतात. नवी दिल्लींत नागरी कैद नुस्तेमारां सयत तांची बोटी आनी पाकिस्तानाच्या ताब्यांतल्या बेपत्ता जाल्ल्या भारतीय संरक्षण कर्मचाऱ्यांक बेगीन सुटका करून परतून हाडपाचो उलो मारला. एकामेकांच्या देशांतल्या कैद्यांक आनी नुस्तेमारां कडेन संबंदीत आशिल्ल्या सगळ्या मानवतावादी गजालींचेर भारत कटिबद्ध आसा अशें विदेश वेव्हार मंत्रालयान सांगलां. मुंबयच्या नॅशनल म्युझियम ऑफ इंडियन सिनेमांत काल इंडोनेशिया आनी NFTC चित्रपट महोत्सव काल मुंबयत सुरू जालो. सिनेमा मोगी खातीर 6 दिसांचो हो महोत्सव ह्या म्हयन्याच्या 6 तारखे म्हणसर चलपाचो आसा आनी ही NFTC चित्रपट महोत्सवाची 3री आवृत्ती आसा. तशेंच ह्या कार्यावळींतल्यान सिनेमाच्या माध्यमांतल्यान इंडोनेशिया आनी भारत हांच्या मदल्या सांस्कृतीक आदान प्रदानाची परब मनयतात. उत्तराखंड, आसाम आनी मेघालयान आयज व्हड पावस पडपाचो अदमास भारतीय हवामान खात्यान उक्तायला आनी रेड अलर्ट जारी केला. फुडले 3 ते 4 दीस हिमाचल प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, चंदीगड, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, बिहार, उत्तर भारतांतल्या वेगवेगळ्या वाठारांनी व्हड प्रमाणांत पावस पडपाची शक्यताय आसा. गुजरात आनी अस्तंत दर्यादेगेरय अशीच परिस्थिती येवपाची शक्यताय आसा. फुडल्या 2 ते 3 दिसांत राजस्थान, हरियाणा आनी पंजाबांतल्या वाठारांनी नैऋत्य पावसाळी फुडें वचपाक परिस्थिती अनुकूल आसा. भारतीय हवामान खात्याच्या म्हयन्याळा नदर प्रमाण जुलय म्हयन्यांत पुराय देशांत म्हयन्याळो पावस सामान्य परस चड पडपाची शक्यताय आसा. ईशान्य भारतांतले जायते वाठार आनी वायव्य उदेंत भारतांतले कांय वाठार सोडल्यार देशांतल्या चडशा वाठारांनी सामान्य परस चड पावस पडपाची शक्यताय आसा. अस्तंत दर्यादेग सोडल्यार वायव्य भारत आनी दक्षिण द्वीपकल्प भारतांतल्या जायत्या वाठारांनी चडांत चड तापमान सामान्य आसपाची शक्यताय आसा. मजगतीं राष्ट्रीय राजधानीत सकाळीं पयलींच हलको पावस पडलो आनी उरिल्ल्या दिसा खातीर शारांत व्हड पावस पडपाची शक्यताय आसा. ह्या म्हयन्याच्या 6 ते 14 तारखे मेरेन 5 मॅचीच्या T20 आंतरराष्ट्रीय मालिकेंत भारतीय दादल्यांचे क्रिकेट पंगड झिम्बाब्वे आड खेळटलो. सगळ्यो मॅची हरारे स्पोर्ट्स क्लबान जातल्यो. झिम्बाब्वेन हे मालिके खातीर आपलो 17 वांगडी पंगड जाहीर केला. पंगडाचो सगळ्यांत वरिश्ठ खेळगडो आनी अणभव आशिल्लो फलंदाज सिकंदर रजा झिम्बाब्वेच्या पंगडाचें फुडारपण करतलो. दुसरे वटेन भारतान झिम्बाब्वे आड आपलो 15 वांगडी पंगड जाहीर केला.
शुभमन गिल भारतीय पंगडाचें फुडारपण करतलो. खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. लोकसभा आनी राज्यसभेच्या जोड बसकेन राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी केल्ल्या अभिभाशणाचेर काल दोनूय सभाघरांनी धन्यवाद प्रस्तावाचेर चर्चा केली. भारतीय न्याय संहिता 2023, भारतीय नागरीक सुरक्षा संहिता 2023 आनी भारतीय साक्ष अधिनियम 2023 हे 3 नवे कायदे काल सावन लागू जाले. केंद्रीय लोकसेवा आयोग UPSCन नागरी सेवा प्राथमीक परीक्षा 2024 वर्साचे निकाल जाहीर केल्यात. भारत आनी पाकिस्तानान काल नवी दिल्ली आनी इस्लामाबाद हांगा राजनितीक मार्गांतल्यान एकामेकांच्या ताब्यात आशिल्ल्या नागरी कैद्या आनी नुस्तेमारांची वळेरीची अदलाबदल केली. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.